मॉर्निंग, वेलकम बैक टू मनी व्लॉग. कशी आहे सगळी? बरं आहे न्हू? च्या बीन पिली? चय हेम सोडाय आतां. चय चय हेम किंग बांदलाय, हेम किंग सोडाय, आवड बीन घायल तेमकां सगळीं आहाय. चय हो जाण धांवली ते सायडीन. च्या पिता आनी मागीर ते बोकडांक हावड हाडपा वयतलो. इगल दाखयता तुमकां. कितें हाजी आहा ती उब आहा सारकी. ना तकली पोना घालून वचत न्हू. चोयन रोखडी चोय तकली पोना घायली. चोय चोय तर चोय कितकोन पेडे करून उडयताय ते सगळे. चान्नी पाके येताय आसतले आख्खे हायन हायन उडयलें सगळें. चोय कितली तर उडयताय. भायल्यान आनी कितू आसा हेच एक आनी पडो आहा. चोयता कोण मेळटा जाल्यार काण घेतली तरां. व्हडला वयर वचून काटा सगळीं जून जाल्यां ती काडपा जाय. एक आनी एक पिकोन आहा मागीर काण घेता. ओके हांवान सुद्दां मिलाय आतां ते बोकडे हावळ व्हरपाक. हे झाडां बरें खाताय न्हू ती पानां. थोडेशे हांदे थोडेशे मोटे आनी वताय जायत हें. ते थोडेशें काण गेला. मागीर सुद्दां मागीर धेडी घेवन येतलो आनी आमी थोडेशें आतां खावपा लागून वताय तेमकां. वयताय आतां गरयताय सोमते. थंय हाडून बांदिल्ली आतां हावळ खाताय. चोय हें बरें खाताय ती बरी कांट खाताय. तशें करून हें बरें खाताय. आनी हेमकां कितें उडयलां आसता रेफिनान ती कितें खाताय. आनी ती सुदामा मारपा लागून चोय कितें करता ती सुदामा. चोय आहा चोय चोय फाटी पडटी मागीर ताका मारपा सारकी. तर काडय मातशें तर पिकलो आहाय. चोय चोय पिकोन आहाय जायतीं. हायन हायन उडयताय न्हू. काटा आतां मातशें. चोय चोय पत्र्यांचें पण आसलेलें बरें पिकलां. काटा आतां काटा. तर काडें इतली काडें थोडीशी काडें जून जालें तेंची काडें 2-4 पिकलोली मेळ्ळें बरें. सगळें काम करून चोय आतां भितर सरलां. सगळें आतां जालां. ते रेफिनार रांदता तर खातलें तेणें थंय दाखयता. चोय तर आतां उडो काडून ती बरी आहाय ती मूस बसताय गो दामते. आनी ते भाजपा लागून हे कोडे लागून कोमाले आज पोतून कोमाल गेल्ले ते कोडी. आनी हे येयल्ल्यो आहलो त्यो येयल्ल्यो फ्रिजीन. ते काण आज कर म्हण सांगिल्लें चड दीस नाक म्हळें. आनी तोर घालपाक आसतलीं कोड्या. आतां भूक लागल्या बेग बेगीन रांदता तें आतां आनी मागीर जेयता सोमतो. चड भूक लागली. तेची भोंवन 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 काम करून भूक लागली. पयलीं आतां सद्या भूक लागली न्हू. तोर घातलो तोर खात आतां. बरें हाय. कात तो खाता कात कोडू माना तेजी. कात बरी लागता. हांव थंय आतां जेवपा बसलां. थंय जेवण घेयलां. आज पिकल पियाव आनी त्यो येयल्ल्यो आनी कोमाल्या कोडी. सांगलां तुमकां तोर घायल्लें कोडें बट म्हाका तोर लायक ना कोड्यांतलें. ताका लागून हांवें गेल ना. भायल्यान बसलां थंय. चोय भायल्यान मातशें वाऱ्या बरें जाता न्हू. बरें वारें येता भायल्यान. ताका लागून भायल्यान बसलां. हांवें घायलां तें हायन. चोय कितें करून उडयलें तें चड जालां आनी एशी तेशी उडयलां हायन. एशी कोताय ती आनी तें आनी घुसपाना आहा सारकें. पांयां आख्खें घुसपयलां. हायन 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 घुसपत तें दाखय गो. चोय कितें करून घुसपयन जालें तें पांयां. अशें कोता सोडपा जाय तेंकां. आतां गायना आनी हावड आनी चोय थिंग दवरलो आहा. मागीर आतां हावड आतां गायना. एक चोय जेबेला चोय कितें करून न्हातात तो जेबेल. खूं वचपा जाय रे नियो. ओ नियो खूं वयता. खूं वयता रे. खूं वयता हें खूं वयता तूं. थिंग रेफिना चोय उदक आतां आज झाडां.
घाम येयलो आख्खी मागीर समजून आवलो आतां हात बरें दिसलें फ्रेश तरी पासून आतां परतून गरम जावपा लागलें न्हांवून बसत थिंगा आहा परतून गरम जाता सारकें मातशें ग्रावंडार वचपा जाय ते कोण फ्रेंड बीन येता जाल्यार चोवपा जाय ग्रावंडार आनी गेलो ना रांदपा लागलो कितें कोतें दाखयता तुमकां चोय हे वांगे आनी हें कांतून दवरलां सगळे इन्ग्रिडियंट मुगेले ऑमलेट करपा ऑमलेट म्हण जाल्यार ते तरतलोंग म्हणटाय तेका फिलिपिनो डीश ती तरतलोंग हांव दाखयता तुमकां कोतान दाखयता तुमकां बरी जाता ती ऑमलेट ती तरतलोंग फिलिपिनो डीश तुमकोन चोय ओके तोंडां देखून तें उतर सारकी न्ही ओके कोल म्हणटा मागीर दाखयता चोयता सारकी जाता वो जायना ती चोवपा जाय तरतलोंग करपा लागून घायला येता सिंपल ती रेसिपी ती वांग पयलीं कूक करपा जाय रोस्ट करून घेवपाचें आनी तेजी मागीर स्कीन काडपाची एक गांव डीप करपाची आनी घालपाचें मागीर आनी तेजे वयल्यान तांतें घालपाचें दाखयता तुमकां चोय म्हणटा तरतलोंग रेडी जालें चोय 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 खावपा बरें लागत तें तुम ट्राय करून चोय चोय चपाट्यो बीन कोताय तेज बरें खावपा चपाट्यो आनी कॉलिफ्लावरा भाजी केल्या दाखयता मागीर प्लेटींग घालून दाखयता तुमकां सगलें जेवपा बसलो चोय आतां राती कडेन डिनर करपाक केन्ना दाखयता ना हें डिनर फर्स्ट टायम दाखयता डिनर करता राती कडेन हें तें तरतलोंग चपाटी कोल्याय कॉलिफ्लावरा भाजी आनी एवढेच नुस्त्या आसलेलें बोडूक तें मातशें पिसडलां चडशे रातीको आमी चपाट आनी भाजी खाताय आज मातशें चड डीश जाले कोळी बीन आसना भाजी आनी चपाटी चड करून आसता सगळेंच हात जेन बीन जालें सापवाट बीन जिल्लें बरें जालें तरतलोंग बरें जालें बरें लागता खावपाक जायत पाट करून खाता मागीर रुचेंतल्यान करून खातें हांव सो तुमकां तर मगे आजचो ब्लॉग लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय कोण चॅनलाचेर न्यू आसा जाल्यार सबस्क्रायब कराय सो फाल्यां मेळटा परतून दुसऱ्या ब्लॉगा बराबर टील देन टेक केअर बाय बाय गायज